आम्ही आता सुरावले आहात. आम्ही आता सुरावले आसा आणि सुरावलेतून आम्ही दाखयला हो सबंद कचरो. तरी आता कोणे तरी रिपोर्टराक फोन केलो आणि हांगासरलो थोडो कचरो गेलो खंय. हो इतलो कचरो आसा. सरकार कितें दाखोवंक सोदता? पयरूच सरकार व्हडले झेत सांगतालो आपणे कचऱ्याक लागून 500 करोड मोडल्या म्हणून. हे 500 करोड हे अशें मोडले ते कचरो तर अजूनही जळामळा आसा. खंयचे 500 करोड मोडले तुवें? तुझे बाट विकून मोडले? लोकांचे कचरो तुजे थंयच आहा. तुजे सॅलरीतले दिले? कितें करून मोडले हे कचरो? हे कचरो उखल्ले म्हणटा तूं? कचरो जर तूं उखल्ला म्हणटा जाल्यार हे कितें? आनी कसले कसले पोतयो आहा पळय. चिकनाची पोतयो, पुसलेले कपडे, पुसलेलो कचरो, हे सगळे हांगासर घालून दवरूं सरकार आतां फटिंगपणा उलयता. आमी कचरो केला. हो सुरावली मडगांव वचून पयशे त्या रेल्वे स्टेशना कडेन वयताना थंय तशी घाण, गोवाच्यो पोतयो, भुरग्यांचे हगीज, हे ते सगळे हांगासर आहा. सरकार जर 500 रुपया मोडटा जाल्यार हांगा सरकार पावलो ना काय कितें? सरकार हांगा पावोकूच ना कसो दिसता. सरकाराक म्हाका दिसता सरकार हे पळयला खंयसून आमी आतां खंय आसा तें दाखयता तुका पळय. सरकाराची ही नाटकां पळय आसा. 500 करोड मोडले, 800 करोड मोडले, हे सगळे लोकांक पळय झेत मारून दाखयता. खंय तरी लुटपाचे, खावपाचे हे सरकाराचे काम चल्लेले आसा. आनी कचरो थंयच आसा. जळमळ दुर्गंधी म्हणटा आसा ती आसा. पोल्युशन तशें आसा. सगळ्या बाबतींत सरकार झिरो लेवलाचेर आसा असो दिसता. सरकार झिरो लेवलाचेर आसा दिसता. हे आतां पळयला तुमी, हे हांगासून खंय पर्यंत आहा पळय. कितले फुडें पर्यंत कचरो आहा पळय. सबंद रस्त्यार असले बॉक्सांनी बिक्सांनी पळय. ह्या पोतयांनी अशें हे पळय हेतून वास मारता. हेतून कितें आसा म्हणून कोण जाणा. असल्यांनी हांगा जनावरां येता, कितें तरी येता. हे सगळें कसलें हे सगळें दवरलें पार्टी करप ते हांगासर आसा. हे सगळी घाण पळय. पार्टी करप ते हाडून उडोवप. लोकांक रीत ना आनी सरकार हेंच्या लागून झेत मारता की आपणें 500 करोड मोडल्या म्हणून. लोकांक रीत नाच आनी सरकारूय झेत मारता 500 करोड मोडला. एक ते सनसोड्याची पळय आसा ती केस तेंचे कडेन आजून सारकी जायना. आनी हे जळामळा लोकांच्या गांवांनी कचरो आसा तोय तेंचे कडेन काडपाक जायना. आनी झेत मात्र व्हडलें उलयता की आमी हो कचरो काडला आनी तो कचरो काडला म्हणून. रीत नासलेले लोक हे सगळे हाडून हांगा हे रस्त्यार सगळे कचरो असो उडोवप आनी आपल्या घरांतले कचरो नितळ करूंक जाय दिसता. सरकाराचे पाड पडला आनी लोकांचे बी तशेंच. आपलें घर नितळ करता आनी हे सगळे पळया असली बॉक्सां बिक्सां सगळीं हाडून उडोवन हे सगळे हगीज बिगीज सगळे हांगा कडेन हो कितें डस्टबीन करून दवरला व्हडलो. रूंद रांद डस्टबीन करून दवरला काय म्हणटा. बरें दिसता हे पळोवपाक. हे कितें हे हांगासरूय अशें मडगांव जाल्यार मडगांव तशें सगळे वाटेन हे अशेंच लोकांचे पाड पडला. मूस कितले भोंवता पळय. हांगा भोंवपाक सुद्दां ईट येता. सरकाराचे पळय 500 करोड लोकांक लागून मोडल्या, कचऱ्याक लागून मोडल्या अशें म्हणटा. हो सुरावलीसून कोलवा वचपाक शॉर्टकट रोड केला पळय तो रेल्वे पटरीच्या पोंदसून थंयसर आसा आमी. तूं हांगासरलो हो कचऱ्याची कितें तूं हांगासरलो म्हणजे पंचायतींतलो राव आशी हांगासरलो? हांगाच रावता. हो कचरो इतलो सगळो हांगा पडला. हो आतां रातीचे सगळे हांगा दाखपा मनीस आसात आमगेलो. पूण हे सकाळीं कोण आन उडयता पयलीं काडलो आतां. काळ्या 4 दीस जातले साफ केले. तुमची पंचायत काडटा कचरो? हय काडटा काडलोले. पूण आतां पयलींच काडलोले. आतां आनकोडे रस्तो पळय सकाळीं कोण आन उडोवन उडयता ते कोण आतां कोण उडयता. हिंगा कॅमेरा घालपा जाय आसलो. मग कॅमेरा घाला मरे. ही अशी पंचायतीन ग्रामसभेन बी कितें निर्णय घेवंक ना. हांगासर कितले लोक आमकां फोन करून सांगता मरे त्या सुलावली रोडाक इतलो कचरो पडला. ग्रामसभा मिटिंगेक आयलोले कॅमेरा घालाय म्हूण. पूण आतां ते फॉलोअप आहा चालू आहा. आतां हेकेदोन घाताय ती जाता इतले बेगीन हे काडपाक जाय. कित्याक ते रातचे कोण उडयना. हिंगा सकाळ कोण येता ते उडयता. सगळे भायलोच कचरो. तो हिंगा कोण हिंगा गांवचे लोक कोण उडोवपा ना. कित्याक आतां आमगे गांवांत गाडी येता कलेक्शनाक बीन. डेली गाडी येता कलेक्शनाक बेड आनी ड्राय दोगूय व्हरपाक.
सो आतां खंयचे कडेन कचरो उडोवपाक चान्सूच ना हे कितें सगळे भायले हुंय स्वांगान उडयता कित्याक हो आतां हिंग कोण आसना न्ही हिंग आतां वरून सायलेंट रोड जाला सायलेंट आणि ह्या सायडीन सुरू करून कॅमेरा जायो कॅमेरा आहल्यार मातशें कितें धोडपा मेळटलें कोण आता उडयता तो. ते उर्जाचे हे जर घाली प्लेट जर घाली कोणा कॅमेरा बसत जाल्यार कळटलें आमी आतां ग्रामसभा घायलेले कॅमेरा जाय म्हण हिंगा आतां पळया ते फॉलो अप जाता चालू आहा लागा फाटी घे अशी घाण गांवांत ही घाण आता हळूहळू हे कुसलेले बिसलेले हाडून सगळे आता पळयला तुम्ही की आमी हांगासर येवन हो तुझें नाव सांगू ना रे नाव कितें म्हजें नांव एल्वीस एल्वीस हो एल्वीस आता तुमकां सांगता की ज्या प्रमाणे पंचायतीन ग्रामसभेन निर्णय घेतला तो निर्णय घेतला हे सगळें काडपाचें आमची बी रिक्वेस्ट आहा आमचें गोंय आमी राखूंक जाय आमची नितळ आमी दवरूंक जाय आनी ताकाच लागून जाता इतले बेगीन हांव सरपंचाक पंचायतीक रिक्वेस्ट करता की हांगा कॅमेरा बसया आनी हो जो कोण घाण उडयता पळय न्हू तांकां हांव सांगूंक सोदता हो सगळो कचरो तुमी तुमच्या घरान दवरा भायर उडयता जाल्यार 4 आणे दिया आनी पयशे दिया आनी उकला मरे हो कचरो हो हाडून हांगा घाण करून कितें दाखोवंक सोदता तुमी बुरशे म्हणून तुमी हय तुमचें घर नितळ करता आनी लोकांचो दार तुमी घाण करपाक येयल्या 4 आणे पयशे ना तुमचे कडेन अशे जोडटात कितले खातात कितले तुमी हांगा सगळें पार्टीचें सामान बिमान उडयला घरान तुमच्या भुरग्याचे हगीज उडयला कुसलेले चिकन फुटन सगळें हांगा हाडून उडयता पोल्युशन करतात तुमी मेल्या न्हू तुमकां लज दिसना गोंय आमचें पाड घालपाक येयल्या ते